आयच्या स्वातंत्र्य दिनाच्यो सगळ्यांक खूब खूब शुभेच्छा. आमी खरीच मनान स्वतंत्र जाल्यांत. मनांतले आमी विकार काडून उडयल्यात. काम, क्रोध, मोह, मद, मत्सर, लोभ हे गेल्यात जाल्यार आमी स्वतंत्र जातलीं. आनी स्वातंत्र्य म्हणल्यार स्वैराचार न्ही. आज जें चलना रस्त्यार व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो घेवन लोकांक चिड्डून मारतात, कसलोच कोणाचेर धारबंद ना, हें स्वातंत्र्य न्ही. आमकां स्वातंत्र्य जाय आशिल्लें, आमचें स्वराज्य जाय आशिल्लें तें आमकां मेळ्ळें. पूण आज आमी फ्री आसात आमचो आवाज उठोवपाक, जें चलना ताजेर तेंवूय ना आमकां. आनी मन जर आमचें जो म्हणसर फ्री ना, मनान जर असले सगळे विकार आसात जाल्यार आमी स्वतंत्र कशीं जालीं. मन तर आमचें गुलामीनूच आसा. कोणाचे गुलाम तर ह्या विकारांचे गुलाम आसा आमी. आमकां राग येता, आमकां दुसऱ्याच्यो गोश्टी जाय जातात, आमचे भितर मत्सर भरला, एरगन्स भरलां. हें सगळें गेल्यारूच आमी आमचें मन निवळ जातलें, स्वतंत्र जातलें. आनी आसक्ती, हें म्हजें, हें म्हाका जाय, हाजेर म्हजो हक्क, ही केन्ना वतली? हें सगळें वचत जाल्यार आमी मनानूय स्वतंत्र जातलीं. हरि ओम.